मोगाच्यानो जेजू तुमचो मोग करता येता सुटका आनी आशिर्वाद ह्या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। जेजू तुमचो मोग करता हें कार्यक्रम तुमी सबार तेंपान पळयत येतात। ह्या कार्यक्रमा वरवीं देवान तुमकां मस्त समजणी दिल्या, तुज्या कुटुंबाक मस्त आशिर्वाद केला, त्या पासून देवाक हांव अर्गां दितां। आज देव तुमचे कडेन उलोवंक आशेता, कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा, देवाचें उतर दोन दारीच्या तलवारी बरी। ह्या उतरांत मोगाच्यान जीव आसा। हें उतर वो शब्द उतराचो शब्द तुमी आयकतना तुमच्या आत्म्याक बोळ सकात दिता देव। देव काले आशेता, देव आत्मीक उजवाड येजे म्हूण आशेता तुजे भितर म्हजे भितर। आत्म्याचो उजवाड हर एका मनशा भितर येजे म्हणून देव आशेता। देव आशेता काले सत तुका कळीत जायजे, सत तुका सुटका दितले म्हणून देवाचें उतर सांगता। त्या पासून आज आमकां सत कळीत जावची मस्त गरज आसा मोगाच्यानो। आज सत कळीत जाय जाल्यार ह्या पवित्र पुस्तकां बरयतात आमकां सत कळीत जायचे, कित्याक देव आमचो मोग करता। देव आशेता आमी सत्यान चोलाजे, आमी उजवाडान चोलाजे म्हूण। त्या पासून मागणें करया। मोगाळा बापा, तुका हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां ह्या वेळ घडये खातीर। सम्या तुजीं भुरगीं सम्या हें उतर आयकत येता। सम्या उतर आयकतना, कित्याक तुजें उतर म्हणटा उतरांत जीव आसा। उतर आयकतना तो जीव तांचे भितर वचून सम्या तांकां हे उतर धरी आशिर्वाद जावन सुटका मेळोन म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। सम्या तांकां रायट डायरेक्शनान तूं चलय म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। बापा हें मागणें मागता तुजे पुता सम्या जेवच्या नांवान आमेन। आज आमी मार्काचो शुभ संदेश तुमचो बायबल तुमी काडा भायर, काण ओपन करून वाचा। बायबल आमकां दवरूंक न्ही, आमकां बायबल दिला वाचून आमी नियाळ करचें तें उतार म्हूण। देवाचें उतार तें म्हणटने देवाचें उतार वय देवाचें उतार खंय आसा जें आमचे भितर आसा, जें आमी वाचतना आमी भितर दवरचें म्हणून देव आशेता। मार्का शुभ संदेश 10 अध्याय 20 आनी 8 वळ। तितल्यार पेद्रून म्हळें, पेद्रू येवन जेजू लागीं विचारता, सवालां विचारता पेद्रू। तितल्यार पेद्रून म्हळें, आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला। आमी सगळें सांडलें आनी तुजो पाटलाव करून आमी आयल्या। एक सम्याक एक प्रश्न करता, तो विचारता, सवालां विचारता। सवालां विचारचें बरेंत। कोण भुरगीं सवालां विचारतात की ती भुरगीं स्मार्ट आसतात गजाळांक। इस्कॉलान जावन घरान जावन भुरगीं आवय बापायडेन सवालां करतात। तीं भुरगीं हुशार भुरगीं जावन आसात, कित्याक तीं शिकोवंक आशेतात। जावंक पुरो आपल्या बापाय लागीं या आपल्या आवय लागीं कितें शिकोवंक आशेतात। तीं ह्या इस्कॉलांत कितें शिकोवंक आशेतात की कोण सवालां करतात की भुरगीं तीं मस्त शिकतात। आतां घरांत भुरगीं येवन तुजे कडेन सवालां केल्यार तुवें एक वेळ ताका त्या सवालाक बरोबर जवाब दिना जाल्यार काय जाता, ती भुरगीं भितरल्यान येयल्ले तांकां बरें लागना। अयो हांवें कितें विचारूंक आयलो, म्हाका समा एक जवाब मेळोना म्हाज्या बापाय तो या आवय तो तो जवाब सोदून दुसऱ्या लागीं वता। जावंक पुरो ताका भायर बरी जवाब मेळोंक पुरो या बरी जवाब मेळ्ळ्यार नॅगेटीव जवाब मेळोंक पुरो। नॅगेटीव जवाब मेळ्ळ्यार ताका वायट वाटेर वचूंक एक रस्तो ओपन जाता। कोणें करून दिवचो, आमीच करून दिवचो। त्या बसत भुरगीं तुमच्या लागीं कितें सवालां केल्यार ताका तुमी बराबर जवाब दिजे। तुमकां गुर्तून जाल्यार तुमी सोदून म्हणी जवाब दिजे तांकां। तशेंच हांगासर पवित्र पुस्तक म्हणटा, पेद्रू येवन जेजू लागीं सवालां विचार लागलो। कित्याक हे पेद्रू ह्या शिश्य 16 जाण शिश्य सगळें सोडून आपली आस्त बुदीक सगळें सोडून जेजूचो पाटलाव करता येतात। 16 जाण मासलेवाले सुंकागार जेजून आपयल्लें, कित्याक पातक्यांक जेजून आपयल्लें, कांय गुत्तुनांतल्यांक आपयल्लें जेजून, शेकापणांतल्यांक आपयल्लें। कित्याक
म्हजो फाटलो कोर म्हणटाना तांणी सगळें सांडलें. देवाच्या एका उतराक शब्दाक एका शब्दांत जीव आसा, शब्दांत बोळ आसा, सकत आसा, तें परिवर्तन जालें एका उतरान. आज जावन तूं मस्ती धरतना मनशार जसो तुका मनशा धरिशें करता, पागिशें करता म्हणलो ते जेजू. त्या बसत हे हांगा जेजूच्या फाटलाव करता येतात, जेजू टुवत येतात, जेजू मिराकलां करतना पळयत येतात, हर एक पळयतात, जेजू शिकता येतात, ती इसारता जेजू सवालां करता येतात. हांगा इसारतना जेजूक सवालां करतना जेजू कितें सांगलेलो, कांय व्हडलें मिराकल करून दाखयलें गे तांकां? ना. मिराकल, अद्भुत, अजाप ते ल्हानशा भुरग्यांक जेजू पयलें शिकयतालो, शिसांक शिकयतालो, शिकोवण शिकयतालो. आज काय जाय मनशाक? शिकोवण जाय, एक बरी स्वताची शिकोवण जाय. अजाप न्ही. आजकाल लोक काय करता? अजाप सोदून धांवता. ती अजाप मेळटा गी, हांगे अजाप जाता गी, थंय गेल्यार अजाप जायत गी, हांगा गेल्यार अजाप जायत गी. अजाप कशें जावचें? पयलें जाय तुका देवाचें उतार. देवाचें उतार तुज्या कडेन आगे तुका अजाप तुज्या जिवितांत जाता. डेली तुज्या जिवितांत अजाप आसा. आज जिवंत आसचें तर व्हडलें अजाप. बरी भलायकी तुका आसा, व्हडलें अजाप. एका जाग्याक वचून तूं फाटी येता, व्हडलें अजाप जावन आसा तें. आज तूं उस्तरां घालता जाल्यार ती अजाप जावन आसा. कितें बरें खाण खाताय, अजाप जावन आसा. त्या बस अजापा फाटल्यान वचनासतना देवाचें उतर शिकोवंक आसा. सोमी केदारां शिसांक शिकयतालो. आतां पेद्र येवन सवाल करता ताचा, आमी सगळें सांडून तुज्या फाटलो केलो. ताका जेजून जाप दिली. जेजून व्हडलें मिराकल करून दाखोवना, जाप दिली. सतत हांव तुका सांगता, सत हांव तुका सांगता, सत तुका शिकयता ताचा, सतत हांव तुका सांगता, कोणी म्हजो फाटलाव, कोणूय म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार, आवय बापी, भाऊ भयण्याक, भुरगीं बाळांक भुंयबाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळार 100 वाट्यांनी चड घरां, भाव भयणी, आवय भुरगीं, भुंयबाट जोडून घेतलो. सांगातात दगदणी, ताका सुखशिना, तें सगळें मेळटलें तुका. तुवें कितें म्हजे बद्दल सांडलां गे, सांडून सगळें सांडून तूं म्हज्या फाटल्यान आयल्या गे, हें सगळें तुका मेळटलें. तुजी भाव भयण मेळटली, शेजारी मेळटली, आवय मेळटलो, बापी मेळटलो, आस्त मेळटलें, भूंय मेळटली, बदीक मेळटलें, हर एक घर मेळटलें तुका, हर एक मेळटलें म्हज्या फाटल्यान आयल्यार तुका. सांगातात तुका दगदणी मेळटली. ताच्या सांगातात तुका दगदणी आसतली. कित्याक तूं म्हजो फाटलाव दवर करताय न्हय, सुवार्ता खातीर तूं फाटलाव करताय न्हय, सुवार्ता सांगताय न्हय, तुका दगदणी आसतली म्हणटा देव. म्हणजे सुवार्ता खातीर आज काल जायचे देवाची सुवार्ता बोळादीक रितीर वसाचें. बोळादीक तुजें आनी म्हजें काम जावन आसा, सुवार्ता परगट करचें काम जावन आसा. वसा सगळ्या संवसाराक सुवार्ता परगट करा. तुमी सुवार्ता परगट करा आनी कालें करा. तांकां शिकया. कोण कोण स्विकार करता गी तांकां बापाचें, पुताचें, पवित्रात्म्याच्या नांवान पयस स्थान दिया आनी म्हजें शिश्य करा. म्हजें तुमी शिश्य करा. सुमी कालें म्हणून शिश्य करा. तुमी पयलें तुमी येरुशलेमांत सुवार्ता परगट करा, युद्यांत करा, वसा सगळ्या सामारियांत करा, सगळ्या संवसाराच्या मुल्याक वसा म्हणून देवाचें उतर सांगता. पयलीं आमच्या घरांत सुवार्ता जायचे, आमच्या गांवांत सुवार्ता जायचे, अनबाट्यांक सुवार्ता जायचे, सगळ्या संवसाराक सुवार्ता परगट करून सुमी सांगता तसा. सुवार्ता परगट करतना तुका दगदणी येताली म्हणटा, तुका निंद आयकोवंक मेळटली म्हणटा. निंद आयकोवंक मेळों पुरो तुका. म्हजें म्हणल्या खातीर तुका हे सगळें आयकोवंक मेळटलें म्हणटात सुमी. तुमी म्हजें म्हणल्या खातीर तुमकां आयकोवंक मेळटलें. तूं म्हजो फाटलाव दवर म्हळ्यार तुका आयकोवंक मेळटलें. कित्याक जेजूक आयकोवंक मेळना. जेजूक म्हणा हो सैतान लागलो म्हणटा. जेजूक म्हणा हो पोट भरतलो म्हण, जेवतलो म्हूण सांगलां, पिवणेकार म्हणा आनी कितें कितें ताका नांव दिलां. जेजून कांय जबाब दिवना. तांच्याच उत्तरांनी तांकां जबाब दिल्या. समयान कालिंगा तांच्या उत्तरांनी तांकां जबाब दिल्या. ते तोंड बंद करून गेल्यात. फारीजेव शास्त्री
जेजू कडेन सवाल विचारूंक आयिल्ले. त्या बसत तुमकां दगदणी मेळटाली म्हूण सांगलां. दगदणी ना तुमकां संतोश मेळटलो म्हूण सांगूंक ना, ताचे उट्ट तुमकां दगदणी मेळटली. देवाचें उतर म्हणटा दगदणी तांकां सूख आशिना आनी मुखल्या काळार तांकां सस्नाचें जिवीत मेळटलें. कितें मेळटलें? मुखल्या काळार तांकां सस्नाचें जिवीत मेळटलें म्हणून देवाचें उतर सांगता. सस्नाचें जिवीत हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. सस्नाचें जिवीत व्हेरी इम्पॉर्टंट. आज कितलोसो लोक ह्या सस्नाचे जिविता विशयंत समजून येतना. हांव क्रिस्तांव जल्मान आयलो म्हणटा तो चिंता की हांव स्वर्गराज्यांत वता म्हूण. आमी देवाचें उतर वाचल्यार आमकां कळटा मोगाचें. क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मलो म्हणटा आमी स्वर्गराज्यांत वचना. आमी परत्यान जल्मोंक आसा. आत्म्यांत आमी परत्यान जल्मोंक आसा. देवाचें उतर आमकां समजोवंक आसा. त्या बद्दल जेजू परत्यान सोडून सांगतालो तांकां. शिसांक सोडून सांगतालो. ताचे उपरांत अजापां जातालीं न्ही. आज कितें जायचें? देवाचें उतर जायचें. सस्नाचें जिवीत जायचें. हें सगळें संवसारार आसा. वय मोगाचें न्हू. आज संवसारात देवान सगळें दिलां. तूं चिंतशी आज म्हाका सगळें आसा. बरें काम आसा, बरे पयशे आसात, बरें घर आसा, बरी गाडी आसा, हरी एक दिला, बरो गांव दिला, हरी एक समाधान आसा. लेकीन सस्नाचें जिविता गे. सस्नाचें जिविताच्या वाटेर तूं आसाय गे. देवाचें उतार तुजे भितर आसा गे. देवाचें उतरार तूं चलताय गे. हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. सल्वेशन तूं केदना सोम्याक सोडून दवर म्हणून सर्वेशन जोडून घेताय गे. तूं पश्चाताप जावन तुका सल्वेशन जाता. ताचेर वर्तें जावन आसा सर्गाच्या भितर वचचें. सस्नाचें जिवीत. हांव सस्नाचें जिवीत दिवंक आयलो म्हणटा सोमी. हांव संवसाराक उजवाड जावन आसा म्हणटा सोमी. आज मोगाचें सस्नाचें जिविताची गरज आसा. तुका सस्नाचें जिवीत कळाचें जाल्यार, सस्नाचें जिवीत तुका मेळचें जाल्यार, सस्नाचें जिवीत मेळत जाल्यार तुवें पयस पुस्तक बराबर सोदून वाचूंक. सत्य तुमकां कळीत का? सत्य तुमकां सत्य तुमकां मेळटलें. सत्य तुमकां सुटका दितलें. सोमी देवाचें उतर म्हणटा सत सुटका दितलें. हें हाचे भितर आयलें उतर सत जावन आसा. सोमी सत जावन आसा. तें तुमकां सुटका दितलें. म्हळ्यार खंयचें सुटका दिवचो ना. ह्या आमी एक संप्रदाय आमकां सुटका दिवचें ना. एक धर्म आमकां सुटका दिना. आज सुटका तुका जायचें. सोमी जायचें तुका जेजू जायचें. बापाय पुताचें रिलेशनशीप दवरूंक कळचें. सोम्याचे तुजी जिणी सोम्यान मेसवाचें. तूं एकल्या सेवा करता जाल्यार, सुवार्ता प्रकट करता जाल्यार सोम्यान मेसवंक आहा ती सुवार्ता. सोम्यान मेसवंक आसा. आमचें जिवीत सोम्यान मेसवाचें. आज आमी खंय जिवीत जियेता आसा. आमकां जाय जाल्यार म्हण जियेता आसा सांगा आमी. आमकां तो एक कडेन आमी परीक्षा करया. खोली जिणी जियेता आसा. ले आमकां जाय जाल्यार बरी जियेता आसा सांगे. कोणा संवसारान पळयचें म्हणल्यार बरी जियेता आसा सांगे. ह्या कॉम्पिटिशनांत जियेता आसा सांगे आमी खोली जिणी जियेता आसा. पयलीं आमकां तो परीक्षा करची. परीक्षा कशी करची? तुवें पयत पुस्तक वाचिचें. वो पयत पुस्तक मोगाचें न्हू. तुमचो आरसो जावन आसा. आरसो पळयतना कळटा हांव देवाच्या वाटेंत आसा गे या नासाच्या वाटेर आसा गे म्हणून. त्या पासत सस्नाचें जिविताची गरज आसा मनशाक. सस्नाचें जिणी जायचें. हांगा उतार म्हणटा परते देवाचें उतर म्हणटा पूर्ण सबार जण जे पयले आसा ते निमाणे जातले आनी जे निमाणे आसा ते पयले जातले. सबार लोक. त्या पासत क्रिस्तांव जिणेंत आमी जल्मले म्हणटना आमी स्वर्गराज्यांत वता म्हण न्ही. क्रिस्तांव जिणी आमकां जिवंक आसा. क्रिस्त बरी आमकां जिवंक आसा. क्रिस्त बरी जियेची जाल्यार क्रिस्ताची जिणी आमी पळोवन जिणी पळय जाल्यार कशें पळयचें? पयत पुस्तक वाचिचें. ह्या पयत पुस्तकांत क्रिस्ताच्या जिणये विशयंत बरयलां मोगाचें. ती वाचून काडून समजून काडून आमी क्रिस्ताच्या वाटेर चलोवंक आसा. परते देवाचें उतर म्हणटा आमी रोमागाराचें पवित्र 5वे अध्याय आमी काडया. 14 काडया. 14:17. कित्याक देवाचें राज ती देवाचें उतर म्हणटा देवाचें राज खाणांत आनी पिवण्यांत आटापून ना.
अर्थ कर काणग्या मोगाचेनो देवाचे राज खाणांत आनी पिवण्यान ना म्हणटा. हें देवाचें राज न्ही. खाणांत आमी ह्या पिवण्यात देवाचें राज ना. देवाचें राज बांदूंक जायना. पिवण ना. बगार नीत समाधान आनी पवित्रत्व दिता ते तो संतोष. संतोष भोगणांत ते आटापून आसा. बगार पवित्रत्व दिता. समाधान. आज समाधान आसा गी. आज कितलेशे घरांत समाधान आसा गी. कितें व्हडलें फंक्शन जावन कळ्ळें समाधान आसा गी. घरांत समाधान आसा गी. घरांत संतोष आसा गी. कुटुंबांत संतोष आसा गी. काजाऱ्या जिवितांत संतोष आसा गी. ते मेन इम्पॉर्टंट. देवाचे उतर म्हणटा खाणा जेवणांत देवाचें राज बांदूंक जायना. खाणा जेवण ना. बगार ती म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा बगार नीत समाधान पवित्रत्व दिता ते संतोष. पवित्रत्वान तुजें संतोष तुजें. आज मोगाचें न्हू संतोष सोदून जायत्या जाग्याक लोक वता. खंय संतोष मेळत काय. पिवणांत मेळत काय. ह्या खंयच्या जाग्यार मेळ्यार संतोष मेळत काय. ह्या आनी खंयच्यान मेळत काय. ह्या शॉपिंगाक गेल्यार संतोष मेळत काय. ह्या पिकनीक गेल्यार संतोष मेळत काय. ह्या पार्टेक गेल्यार संतोष मेळत काय. खंयच्यान ती संतोष ना मोगाचें न्हू. खंयच्यान ती संतोष ना. ताका म्हणटा मात्र पवित्रत्व दिता तो संतोष. आज काल्यान जायचे मोगाचें न्हू. पवित्रत्व दिता ती संतोष तुमकां जायचे. तो परमनंट संतोष जावन आसा. जेजू म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा सुमी म्हणटा तसा सौद्या वळ काळ जिवन तुमकां कळटा. हांव संवसाराक समाधान सोडून गेला. हे समाधान तुमकां संवसार दिवंक शकना. संवसाराक तें समाधान दिवंक जायना. तें समाधान हांव सोडून गेलां तुमकां. आज सोडून गेलें समाधान आपणाचें कोण काडूंक आसा. तें समाधान ना जाल्यार पवित्रत्व मात्र दिवंक शकता. पवित्रत्व मात्र तें समाधान दिवंक जाता मोगाचें न्हू. आज काल्यान ताजें पवित्रत्वाक आमी लीड जायचे. पवित्रत्व शिकयता तें समाधान तो संतोष भितर आमकां संतोष जाय. आज कितलो लोकांक संतोष नासतना लोक कितलो पिडेंत आसा. कित्याक भितर संतोष ना. भितर समाधान ना. एकामेकाक बक्षूंक जायना. पिडा भितर समस्या. कित्याक ताका कितें ताका संतोष ना. भितर संतोष ना. आज मोगाचें न्हू संतोष जाय. परते देवाचे तर म्हणटा संतोष भोगणांत ते आटापून आसा. देखून आसे क्रिस्ताची सेवा करतलो देवाक मानवता आनी मनशा मदें बरें नांव जोडटा. पयले काळाचे देवाक मानवाचें ताणें मागीर मनशा मदें. पयले देवाक ताणें मानवाचें. देवाचे वट्टुट्टूक चलोवचें. देवाचे वट्टुट्टू चलोवंक आसा. देवाक मानवंक आसा मोगाचें न्हू. मागीर लोकांक. परते देवाचें उतर 13वी वळांत आमी उतार काडया. 13वेंत 8 एकामेकाचो मोग करचो ह्या एक रिणा भायर. एकामेकाचो तुमी मोग करचें म्हणटा. ह्या रिणा भायर कोणाचें कसलेंय रिणांत तुमी रावनात. एकामेकाचो मोग करचे शिवाय त्या रिणा शिवाय दुसरे कोले रिणांत तुमी रावनाकात म्हणटा. कित्याक पेलांचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा. पेलांचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा म्हणटा देवाचें उतर. नियम शास्त्रांत आटापून आसा. नियम शास्त्रांत सगळे आटापून पेलांचो मोग करूंक. परते देवाचें उतर म्हणटा प्रद्वार करिनाका. जिविशी मारी नाका. चोरी नाका. पेलांचो वस्तूची आशा करिनाका. हे आनी हेर खंयचे उपदेश आसात जाल्यार तुजो करताय तशें तुजो पेलांचो मोग कर. ह्या एक आदेशांत ते समेस्त आटापून आसात. ते समेस्त आटापून आसा. कित्याक हांगा आतां वाचलें पयत पुस्तक काले म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा परद्वार करिनाका. जिविशी मारी नाका. चोरी नाका. पेलांची वस्तूची आशा करिनाका. हे आनी हे खंयचे उपदेश आसात जाल्यार हेर खंयचे उपदेश आसा जाल्यार तुजो करताय तेचें पेलांचो मोग कर म्हणटा. तुजो कसो मोग करता की तेच्या पेलांचो तूं मोग कर. मोग एकामेकाचो मोग करी जाल्यार काल्यान जे देवाच्या आत्म जायचे तुका. देवाचो आत्म तुका चलोवन रावचें.
देवाच्या आत्म्यान तुका सलेजे ते जाल्यार मात तुका एकामेकाचो मोग करून जाता, तुजो शेजाराचो मोग करून जाता, तुज्या पेलांचो मोग करूंक आसा, तुजो बायलेचो मोग करूंक आसा, तुज्या भुरग्यांचो मोग करूंक जाता, नाजाल्यार तुका मोग करूंक जायना. आज काल जायचे जिवितांत क्रिस्त जायचे, सोमी जायचे, तुज्या जिवितांत सोमी जायचे, सोम्याक पयलें स्थान दिजे, सोम्याक पयलें स्थानमान दिजे. सगळें तुज्या काळजांत, सगळ्याच्या शक्त्यांत, सगळ्याच्या बुद्धींत एकानेच देवाक आराधन कर म्हणटा. आमी एकानेच देवाक आराधन करचें म्हूण देवाचें उतर सांगता. आज काळ तेजे आज आमकां सोमी जायचे मोगाचें न्हू, तुज्या जिविताक म्हज्या जिविताक सोमी जायचे. आनीक उतर आमी काडया कोलोसेकाराचें पत्र 6 अध्यायांत 6वी वळ. तुमचे उलाणे मीठ घालून रूस दिल्ल्या बरी नाजूक जावं. आमचें उलाणें कशें आसाचें, मीठ घालून रूस दिता बळे एका खंयचे वस्तूक नुस्त्या जावन पेजेक जावन या तुमी खाणाक मीठ घाले मात ताका टेस्ट येता. तेशें आमचें उलाणें आसा जें म्हणून सांपावलो बरें तें आसा. कोलोसेकाराक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां आमचे कडेन उलयत आसा. तुमचें उलाणें बारी कितें तुमचें उलाणें मीठ घालून रूस दिता बरी नाजूक जावं. विसरतल्या हर एकल्यांक फावो ती जाप दिवंक तुमकां कळीस आसाचे. तुमचे कडेन कोण कोण उलयता की हर एकल्यांक जबाब दिवंक कळीच आसाचे. जबाब दिवंक संवसारी जाणवायांनी, संवसारी मनीस संवसारी जाणवायांत उतार ताका जबाब दितात. लेकीन आत्मीक मनीस आत्मीक रितीर ताका जबाब दिवंक पवित्र आत्मा सहाय करता, देवाचो आत्मा सहाय करता. त्या बसत देवाचें उतर म्हणटा तुमी कोणा कडेन कशें उलयता, कशें तुमकां जबाब दिचे पवित्र आत्मा तुमकां कळीत करता. 3 अध्याय कोलोसेकाराचें पत्र 3:16 अध्याय 16. क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांत दडान बरोवन आसूं. क्रिस्ताचे उतार, देवाचे उतार, हे पवित्र पुस्तकाचे उतार तुमच्या काळजांत दडम जावन आसूं, तुमच्या काळजांत आसाचे म्हणटा. क्रिस्ताचे उतार भायर आसूं जो तुमच्या काळजांत आसाचे. काळजांत आसाचे कालें तुमी पवित्र पुस्तक वाचिचे, पवित्र पुस्तकाचे उतार तुमी आयकाचे, ते नियाळ करचे, नियाळ करचे. ते जाल्यार तुमच्या काळजांत ते रावता. पवित्र तुमच्या काळजांत रावता. पवित्र तुमकां उडासा काडटा. बरें खंयचें वायट खंयचें तें उडासा काडटा. पवित्र आज काल जाचे पवित्र जाचे उतार खंय आसाचे आमच्या काळजांत आसाचे म्हणून देवाचें उतर सांगता. तें आमच्या काळजांत आसाचे आसूं. खरें जाणवायेन एकामेकाक शिकया. खरी जाणवाय आज आमकां खरी जाणवायची गरज आसा. पवित्र पुस्तकाची जाणवायची गरज आसा. खरेंच जाणवायेन एकामेकाक शिकया. तुमी क्रिस्ताचो कसो पाटलाव करचो, क्रिस्ताचे कशें वाट्यान चलचें, क्रिस्त कोण जावन आसा, आमी कोण जावन आसा, एकामेकाक तुमी शिकया म्हणटा. एकामेकाक भूतबाळ शिकया म्हणून सांगता. देवाचें उतर सांगता. क्रिस्तचो देवाचें उतर म्हणटा भूतबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत रावन देवाक आर्गां दिया. देवाक तुमच्या काळजांत रावन आर्गां दिया म्हणटा. आज आमी काणक देवाक काळजांत रावन आर्गां दिवंक आसात. आमच्या काळजांत रावन देवाक आर्गां दिवचे आमी. किर्तनांनी गावन देवाक आर्गां. देवाचे उतार खंय आसाचे आमच्या भितर आसाचे म्हणटा. समयाचे उतार भितर आसाचे. आज आत्मीक उजवाड जाचे, आत्म्याचो उजवाड जाचे भितर. आत्म्याचो उजवाड तुजे भितर आयल्यार तुका आत्मीक रितीन जिवंक शिकयता. देवाचो आत्मा शिकयता. आत्म्याचो उजवाड न्ही, पळोवचो उजवाड न्ही, सूर्य संदर्भाचो उजवाड न्ही, आत्मीक उजवाड. त्या बस देवाचे उतर म्हणटा ती आदी मागा देवाचो आत्मा आसलो सागराच्या वयर, उदकाच्या वयर आसलो. देवाचो आत्मा खंय आसलो उदकाच्या वयर आसलो, उदकाच्या वयर आसलो. तेजो देव स्वामी उलयतना उजवाड जावन म्हणलो, उजवाड जालो. समयान काले म्हणे उजवाड जावन पवित्र उजवाड गेलो. खंयचो उजवाड मोगाचो न्हू, सुर्याचो उजवाड न्ही, चंद्रमाचो उजवाड न्ही. ते मागीर बरयलां. 3 अध्यायाच्या उपरांत बरयलां, 3 वळी जावन बरयलां. पयलो उजवाड केलो समयान आत्मीक उजवाड केल्लो. आत्म्याचो उजवाड जावन उजवाड जालो म्हणटा. आत्म्याचो उजवाड. आज आत्म्याचो उजवाड तुजे भितर म्हजे भितर येवंक आसा. आत्म्याचो उजवाड तुजे भितर आयल्यार
बऱ्या वायटाची तुका समजणी मेळटा. आत्म्याचे उजवाड तुका येना जाल्यार भितर तुका बऱ्याची समजणी मेळना. तूं एका धर्मांत जियेलाय, धर्मान जियेते तसाय, धर्मान चलते तथाय, धर्म कितें सांगता तूं आयकता तसाय आनी चलते तथाय, करेक्ट तूं पाळटे तसाय. धर्म तुका सर्गराजा व्हरून पावयना, धर्म व्हरना तुका सर्गराजाक, तुका देवाचे उतार व्हरता. तूं देवाचे उतार म्हण चलची जाल्यार देवान तुका मेसवल्यार खंडीत तुका सर्गराजा भितर वचोंक जाता. त्या बस तूं पेदरून सवाय केले सगळे आमी सोडून आयल्या तुज्या फाटल्यान आमकां कितें मेळत. समी म्हणटा वय तुवें सगळें सोडून आयलें, सगळें मेळटालें तुका, भाऊ भयण भूंय बापी आवय हर एक तुका मेळटलें, गोश्टी मेळटले, दगदणी मेळटली तुका. ताका ताचे सांगात तुका सर्गराज मेळटलें, सस्ताचें जिवीत मेळटलें म्हणटा. आज कालें जाचे तुका आनी म्हाका सस्ताचें जिवीत जायचें. ह्या सस्ताचें जिवीत जोडच्या खातीर ते कितले कितले प्रवादी, कितले भक्त सगळें सोडून देवाचा पाटलाव केलो. पाऊल म्हणटा म्हाका हो गूट कळ्ळो, हें कितें आसा पळयता हें सोम्या मुखार सगळें कसर जावन आसा. सोम्याक पाटलाव करचेंत म्हजो एकत हें ती एक आलोचन जावन आसा, गुरी जावन आसा. सोम्या पाटलाव करचें हें सगळें कित्याक सावल जावन आसलो, बारीक गिरेस्त मनीस तो. ताका व्हड शिप्पां आसलीं, बरो शिकिल्लो तो, अमालेकाच्या पांयाच्या पोंदा बसून शिकिल्लो तो. रोमाची चक्रवर्तीचो ते एक पदवी आली ताच्या कडेन. सगळें सोडणं क्रिस्ता खातीर हें सगळें सोडलें ताणें, क्रिस्ता खातीर सोडलें. क्रिस्ता ताणें पाटलाव केलो. त्या बसत क्रिस्त जायचें आमकां आज, सोमी जायचें आमकां आज. सोम्याच्या फाटल्यान आमी चलता. जेजू म्हणटा हांव तूं सत, हांव तूं मार्ग जावन आसा, वाट जावन आसा, हांव तूं जीव जावन आसा. ह्या सत वाट जीव पट्टान आमकां चलोंक आसा मोगाचें न्हू. त्या बसत आज आमकां सोमी जायचें. सोमी म्हणलें हेवनाक वचनात, सस्ता जीव जाणा सोम्या ना. सोम्यान कितें दिलां आमकां, टॅलंट हांगा संवसारान दिलां. हें टॅलंट आमकां दिल्लें सोम्याच्या राजा खातीर उपयोग करूंक आसा. कितें टॅलंट दिलां ह्या संवसारी काम करूंक, ह्या कितें पदवी तुका कितें दिला ती खरी एक करतानांत सोम्याच्या राजा खातीर ती उपयोग करूंक आसा. ह्या उतर धरी देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन. मागणें करया. मोगळा बापा तुका हांव काळजांत आर्गां दिता आनी होगळा दिता. सोम्या हें उतर तुज्या भुरग्यांनी आयकलां. सोम्या ह्या उतरा धरी सोम्या तुवें ताचे कडेन उलयलां. सोम्या हांव तांकां आशिर्वाद करतां. तुवें तांचे आत्मीक दोळे ओपन केले म्हूण चिंता. पाती येता सोम्या पवित्र आत्म्या आमकां सहाय कर, हांकां आत्म्याचे दोळे ओपन कर. सताचे तुजे उतार सत उतार तेच्या आमच्या काळजा भितर रावन सोम्या आनी त्या उतरार जिवंक हांकां सहाय करूं आनी सस्ताचें जिवीत जडिचें. सोम्या कशें पेद्र येवन म्हणलो सस्ताचें जिवीत जडी आमी कितें करुचें, हांवें कालें कर सगळें सोडून आमी तुज्या फाटल्यान आयलां, कितें करचें. सोमी म्हणटा कितें तुवें संवसारान काणयलें सडन आयलां गे ताचेर वर्त्या मापर 100 पटां देव दिता म्हणटा. एंतनी तुका सस्ताचें जिवीत दितलो म्हूण सांगता. सोम्या हांकां सस्ताचें जिवीत दी म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. हांचे आत्मीक दोळे ओपन करूं आनी तुज्या वाटेन चलोवंक हांकां सहाय कर म्हूण मागता. सोम्या जेजू देवा तुका अर्घ दिता, होगळा दिता. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याच्या नांवान हांकां आशिर्वाद करता. ही आशिर्वाद जावन आमचें काम आशिर्वाद जावन, आमचें बिजनेस आशिर्वाद जावन सोम्या जेजू आमचे सोम्या कुटुंबा जिवीत आशिर्वाद जावन मागता. बापा आमचें मागणें आयकल्याक तुका अर्घ दिता. हर एक मान महिमा तुका जावन हें मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन.